आसा गोंयचे ते पार्लमेंटाक गोंयचे प्रश्न विचारपाक फेल जाल्या म्हणून आतां ताका जाग येयला म्हाका दिसता वर्स भरून जाग येयला खंय विजन वास आशिल्लो खबर ना ताका खबर ना म्हाका वायट दिसता एक पार्टीचो नेतो जो इलेक्शनाक रावलो ताका पार्लमेंटान मंत्र्याची भुमिका आसा मंत्री आपले विशय मांडूंक शकना उलोवंक शकना आनी म्हणून आमी त्या दुसऱ्याच्या हातूंतल्यान मिनिस्ट्री आसा तो विशय आमी पार्लमेंटान ना मांडटा विशय सोडटात खंयचे विशय पेंडींग आसात गोंयचे हे ताणी सांगचो थंय ताका इतली जर बेजीक खबर ना की मंत्र्याक पार्लमेंटान क्वेश्चन मांडूंक मेळना विचारूंक शकना. सर आणि हाव इज द लॉ इन ऑर्डर कशी पळयता तुमी लॉ इन ऑर्डर सिच्युएशन गोंयान खुबशे सुदारला आनी काही गोष्टी करूंक जाय कांय ट्युरिस्टाचो फ्लो इतलो आसा काही आमी पळयताले काही 10-20 वर्सां पयलीं गोंयांत जी हे आशिल्ले ट्युरिजम कमी आशिल्लो फ्लो कमी आशिल्लो जितले ट्युरिजमाचो फ्लो वाडटा आनी हे जे बाकीच्यो गोष्टी अनवॉन्टेड जे काही इन्सिडंट जातात ते खरोखर चिंताजनक आसात ते परतून सरकारान ताजेर कंट्रोल घेतला आनी अशे कमीत कमी हे जावचे अशे पद्दतीन सरकारचो प्रयत्न जाऊ प्रदर्शन पळोवपाक गेल्यार इतले ट्युरिस्टांक मारप चालू आहा मर्डर चालू आसा सो लॉ एंड ऑर्डर खरीच हाडल्या अशें तुका दिसना कितें आसा जेन्ना म्हणून म्हटलां की जसं जेन्ना फ्लो चड आसता फूल स्टेप चड आसता लोक चड येता तेन्ना आनी हे तुमी बारीक सांगता की गोंयचे हे गोंयच्याक संबंद काय ना भायले लोक येतात भायल्या तातूंतल्यान हे सगळे गोष्टी तांच्या हातूंतल्यान जाता कंट्रोल करूंक जाय खूब आवश्यक आसा म्हणून म्हटलां जे कितें आहा तेंय बी सरकार आपल्या प्रयत्नशील आसा सगळे तरेची पुलीस आसतली बाकी हे आसले सगळे तुज्यान सरकाराचे प्रयत्न गोंयचे होम डिपार्टमेंट सारकें करता म्हणटा संस्कृती कारण पुलिसूय आमकां क्रायम करतना सापडटा केस आमकां बारीक लेडीज पुलीस काही हेतू फाटली बोटां सारकें आसना काही ऑर्गनायझेशनचे काही हे आसतले पूण ताका एक एका लागून सरकारचें नांव हें जाता बदनाम जाता पुलिसचें नांव बदनाम जाता आनी म्हणून हाजे खातीर ते एक स्कील ट्रेनींग ह्यो ज्यो काही गोश्टी आसा थंय इल्लेशे म्हाका दिसता आमी इल्लें फोकस दिवंक जाय. आनी बायगेणी प्रोजेक्ट जो येवपा आसा तो तेजेर तुमी कशें पळयता गार्बेज प्लांट हो प्रोजेक्ट हातूंत जाणा की हे सगळे हातूंत एक ओल्ड गोवा एक देश जगांतलो एक बरो टुरिजम स्पॉट आसा पूण सरकारा कडेन विनंती आनी फाटल्या सरकारा कडेन सुद्दां विनंती आमी सगळ्यांनी केल्ली आनी आमी ओपनली म्हणलें की हो तो प्रोजेक्ट शक्यतो थंयचो भायर व्हरात आनी हो स्टँड आमचो कायम आसा आमी ते थंयच्यान हलोवपाचो प्रयत्न तुमकांय नाका तो बायंगेणी प्लांट थंय जरी जाल्लें आसा तर लोकांची लोकभावना लक्षांत घेवन सरकारान ताचेर विचार करता तुमचो ओपोज केला पर्सनली ओपन हांव ह्या सरकाराचो घटक आसा ओपन दिवपाच आमी बरें हें तो कदाचित सगळ्यांक समजूत घालून हें करून तो सुटी घालपाचो प्रयत्न म्हणजे तुमकांय थंय बायंगेणी प्लांट नाका त्या एरियान एक्झॅक्टली म्हणजे त्या एरियान नाका. त्या एरियाक नाका दुसरे कडेन जाय पूण बाबूसा कडेन उलयता तुमी हय ऑलरेडी आमचे उलोवणी जाल्ले आसा रिक्वेस्ट सगळ्या कडेन गेल्ले आसा सीएमाकूय सांगिल्लें आसा शक्यतो तुमचे प्रोजेक्ट प्रोसेस बहुत सगळं झालेलो आसा आनी आतां तो बंद करपाक शक्य आसा कारण थंयसर एरिया खूब वर्सां पयलीं 40 वर्सां पयलीं आमी पब्लीक ग्रिव्हन्सीस लोक राजकारणाक कित्या खातीर लोकांची भावना आमी सगळ्यांनी वळखूंक जाय आनी जशे लोकभावना आसा त्या वटेन सरकारान आपले प्रयत्न चालू दवरले ते प्रयत्न सरकाराचे चालू आसा रिजल्ट करतना पळोवया बंगलो तिथं असलो ना तो डेमोलिशन करता अजून कितली वर्सां हो क्वेश्चन जो आसा सबज्युडिस आसा आमी इंटरेशन करूं शकता सरकार निर्णय कोर्ट निर्णय घेतला त्या काढूंक लायलो इन्क्वायरी हे सगळ्यो गोष्टी फॉर्मेलिटी इन्क्वायरी सरकाराच्या बाबतींत सगळें चालू आसा तातूंतल्यान कितें जें कितें खरें आसा पण आनीक म्हणलें की तेरी जी प्रॉपर्टी जी आसा ताजेर पॉल्युशन म्हणजे दोळा आसा पॉल्युशन बद्दल ताका खबर घेता प्रत्येकाचें आपलें म्हणणें आसा तो आपलें म्हणणें म्हणटा सरकार आपलें जें कितें आसा तातूंतल्यान सत्यता पळयता सरकार आपलें काम लँड जॉब स्कॅम हाचो विशय आतां खंय तरी वावर चल्ला ताजो विशय सगळो तातूंत जॉब स्कॅम ते इन्क्वायरी चालू आसा न्ही तुमी जाणात बी सगळें सरकार खंय उगी रावना आनी तातूंतल्यान कितें आसा तें भायर येतलें आनी दोशी आसा तांकां शिक्षा ही निश्चित करूंक जाता हो आनी इशू आतां म्हणजे लँड कितें आतां सगळे करता सगळ्यांनी आनी कितें जालें लँड कन्वर्ट करपाचो मोठो इशू जालो आसा भायले लोक हांगा येतात तुमचे राजू कितें म्हणटा कारण गोंयची जमीन म्हणटा ती खूब कॅपेसिटी प्रमाणे खुबशे जाणां सांगलें की कॅपेसिटी कॅरिंग कॅपेसिटी लक्षांत दवरपाक जाय बट आमकां दिसना की हांगासर खुबशे कन्वर्जन चालू आसा तुमचें कितें म्हणणें आसा काही गोष्टी गोंय हे
गोंयकार खातीर उलोवंक जाय ह्या मताचे आमी आसा आनी म्हणूनच ह्यो ज्यो गोश्टी कितें ज्यो मर्यादेच्या भायर जाता ते कंट्रोल जाता सरकारान भुतानाचे करूंक व्हडले जाय. व्हडले प्रोजेक्ट येतात त्या प्रोजेक्टांनी असे लोकांक हे सगळें सरकाराचें काम आसा सरकार ताचे योग्य पद्दतीन आपलो निर्णय घेता. शेवटी सरकार हो विशय सरकाराचा खासदार म्हणून हांव हितून ह्या एडमिनिस्ट्रेशन हांव देवळां करूंक शकना हांव हात घालूंक शकना लक्षात आयलें आनी म्हणून सरकार ताचेर योग्य पद्दतीन आपली भुमिका हे करता. थँक्यू.